आज गोयान आमच्या US एम्बेसेडर टू इंडिया मिस्टर कॅनथ ज्युस्टर म्हणटा तो आज येऊन गेलो आणि आय हॅड द प्रिविलेज ऑफ ताका दाखोवपाक आमचे गोंयचे दायज कितें तें म्हणजे माकिनेज कॉलर्स ओल्ड मेडिकल कॉलेज जी फस्ट मेडिकल कॉलेज आशिल्ली मागीर थंयसून आमी चलत महावीर गार्डन दाखयलें मागीर तें नाळ आसा आमचें कॅनन ऑफ बाणस्तारी विच इज द ओल्डस्ट इन इंडिया आनी गोंयान एकूच असो आसली तें दाखोवन ताका दुसऱ्या हुटेन गेलो डॉक्टर फ्रांसीस लुईस गोम्साचो पुतळो दाखयलो ताजी हिस्ट्री सांगली आनी जी आमची इंडो पोर्चुगीज घरां आसात दोतोर जॅक्सिकेराचे आनी ती बाकीची आशिल्ली ती दाखयली मॉन्युमेंट एक दाखयलो आनी मागीर ताका कला अकादमीन हाडलो कारण हांगा कला अकादमीन एक सुंदर अशें करन्सीचें एग्जिबिशन चालू आसा हें म्हाका ताका कशें करून दाखोवंक जाय आशिल्लें आनी आमच्या गोंयकारांक सुद्दां हांगा येवन हें पळोवंक जाय जर अमेरिकेचो एम्बेसेडर हांगा येवन पळोवन गेलो जाल्यार आमच्या गोंयकारांनी हें एग्जिबिशन पळोवंक जाय बट आय एम रियली प्रिविलेज दॅट आय हॅड द ऑपॉर्च्युनिटी टू टेक इम अराउंड संजीव सरदेसाय ताजें कॅनथ ज्युस्टर ताज्या बरोबर कॉन्सुल जनरल आशिल्लो ताजें नांव म्हाका सारकें खबर ना